नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. समान नागरी कायदो आनी एक देश एक वेंचणूक घोशणेची भाजप सरकार कार्यवाही करतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. दक्षिण गोंय जिल्लो वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी ज्या मतदारांक मतदानाक उपस्थित रावंक मेळना तांकां टपाल बॅलट पेपरा वरवीं मतदानाचें वेळापत्रक जारी केलां. लोकसभा वेंचणुके खातीर आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा वतीन मनोज उर्फ तुकाराम परब हांणी उत्तर गोंयांतल्यान आपलो उमेदवारी अर्ज सादर केलो. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे उमेदवार रोबर्ट पेरेरा आनी अपक्ष उमेदवार डॉ. कालिदास वांयगणकार हांणी लोकसभा वेंचणुके खातीर दक्षिण गोंयांतल्यान उमेदवारी अर्ज दाखल केले. आयज गोंयांत पावस पडपाची शक्यताय गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या तशेंच येलो अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. समान नागरी कायदो आनी एक देश एक वेंचणूक घोशणेची भाजप सरकार कार्यवाही करतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. पणजे भाजप कार्यालयांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत तांणी हें स्पश्ट केलें. ह्या वेळार केंद्रीय मंत्री आनी उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद नायक, दक्षिण गोंयच्यो उमेदवार पल्लवी धेंपो आनी प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार मुखेलमंत्री हस्तुकी भाजपाच्या संकल्प पत्राचें अनावरण जालें. भारतीय जनता पक्ष हेर पक्षां भशेन फकत संकल्प पत्र जाहीर करिना जाल्यार संकल्प पत्राची 100% कार्यवाही करता अशें केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलें. कार्डिनल फिलिप नेरी फेर्रांव हांणी धर्मनिरपेक्ष पक्ष वा उमेदवारांक मतदान करपाचो उलो मारला. भाजप होच धर्मनिरपेक्ष पक्ष आसा. कार्डिनल फिलिप नेरी फेर्रांव हांणी भाजपाकूच मतदान करपाचो उलो मारला अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. धेंपो हो ब्रँड व्हडलो आसलो तरी ब्रँडा परस पक्ष व्हड आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें. आपणे प्रचाराची पयली फेरी पुराय केल्या. आपले जैत निश्चित आसा असो विश्वास दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी धेंपो हांणी ह्या वेळार उक्तायलो. दक्षिण गोंय जिल्लो वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी ज्या मतदारांक मतदानाक उपस्थित रावंक मेळना तांकां टपाल बॅलट पेपरा वरवीं मतदानाचें वेळापत्रक जारी केलां. 85 वर्सां वयल्या ज्येश्ठ नागरिकां खातीर तशेंच कांय दिव्यांग मतदार, कोविड दुयेंसाचे संशयीत वा प्रभावितां खातीर आनी अत्यावश्यक सेवा दिवपी मतदारांचो हातूंत आस्पाव आसा. 85 वर्सां वयल्या ज्येश्ठ नागरिकां खातीर तशेंच कांय दिव्यांग मतदार, कोविड दुयेंसाचे संशयीत वा प्रभावित आशिल्ल्या मतदारांक 29 एप्रील ते 3 मे मेरेन सकाळची 9 ते सांजेच्या 5 वरां मेरेन वेगवेगळे मतदान गट फॉर्म 12D चेर नोंदणी केल्ल्या पत्त्याचेर वचून बॅलट पेपर एकठांय करतले. तशेंच अत्यावश्यक सेवा दिवपी मतदारांक 3 मे ते 5 मे मेरेन सकाळचे 9 ते सांजेची 5 वरां मेरेन संबंदीत टपाल मतदान केंद्रांचेर वचून मतदान करचें पडटलें अशें वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी कळीत केलां. गोंयकार राष्ट्रीय पक्षांक सामकेच विटल्यात. हे फावट रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष उत्तर आनी दक्षिणेत दोनूय कडेन जैतिवंत जातलो असो विश्वास उत्तर गोंयचो आरजीपीचो उमेदवार मनोज परब हांणी अर्ज भरले उपरांत उक्तायलो. मनोज उर्फ तुकाराम परब हांणी आपल्या समर्थकांचें शक्ती प्रदर्शन करीत उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांत उमेदवारी अर्ज भरलो. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी स्नेहा गिते हांणी अर्ज स्विकारलो. अर्ज भरतना सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार आनी हेर पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले. आरजीचो उमेदवार मनोज परब आनी कार्यकर्त्यांनी आझाद मैदानाचेर सुटके झुजाऱ्यांक नमन करून उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालया मेरेन रॅली काडली. मात पुलिसांनी तांकां रस्त्या भायरूच आडायले. मनोज परब आनी हेर पदाधिकाऱ्यांक सोडून कोणाकूच कार्यालया मेरेन येवपाक दिले नात. उमेदवारी अर्ज भरले उपरांत मनोज परब हांणी इंडिया आघाडी आनी भाजपाचेर म्हादयच्या विशयावेल्यान खर टिका केली. भाजप आनी काँग्रेस लोकशाय वांटोवपाचे उलयतात. तांच्यांनी पयलीं म्हादय वांटोवची. म्हादय वांटोवंक ना जाल्यार लोकशाय खंयची उरतली असो प्रश्न मनोज परब हांणी केलो. म्हादय उरूंक ना जाल्यार गोंयचें अस्तित्व, गोंयची संस्कृताय नश्ट जातली. जो मेरेन म्हादयचो उल्लेख जाहीरनाम्यांत करचे नात तो मेरेन लोक ह्या पक्षाचेर विश्वास दवरचे नात असो आरोप मनोज परब हांणी केलो. गोंयांत जावपी लोकसभा वेंचणुके खातीर इंडिया आघाडीन 13 प्रवक्त्यांची नेमणूक केल्या आनी तांकां प्रसार माध्यमां आनी प्रसिद्धी हाताळपाचें काम दिलां. काँग्रेस पक्षाचे तुलियो डिसोजा, अमरनाथ पणजीकार, मनीषा उसगांवकार, ॲडव्होकेट सुरेल तिळवे, वाल्मिकी नायक,
गोवा फॉरवर्डाचे दुर्गादास कामत, विकास भगत, ॲडव्होकेट अश्मा बी, राष्ट्रवादी पवार गटाचे अविनाश भोसले, शिवसेनेचे जितेश कामत आणि तृणमूल काँग्रेसीचे जयेश शेटगांवकार हांचो तातूंत आस्पाव आसा अशें MK शेख हांणी उजवाडायिल्ल्या पत्रकांत म्हटलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. दक्षिण गोंय लोकसभा मतदारसंघांतल्यान आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे रोबर्ट परेरा आनी अपक्ष म्हणून डॉक्टर कालिदास वांयगणकार हांणी आपले उमेदवारी अर्ज भरले. दक्षिण गोंयचे मुखेल निर्वाचन अधिकारी अश्विन चंद्रू हांच्या मुखार आयज हे उमेदवारी अर्ज दाखल केले. आरजीचे उमेदवार परेरा हांच्या वांगडा तांच्या पक्षाचे मुखेली मनोज परब तशेंच सांतांद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हाजीर आशिल्ले. आरजी होच खऱ्या गोंयकारांचो पक्ष आनी गोंयकारांचे प्रस्न खरेपणी लोकसभेत मांडचे हे खातीर आमी वेंचणुकेक उबे रावल्यात. म्हादय सयत हेर सगळ्या विशयांचेर लोकसभेत भासाभास करून ते सुटावे करपाचो यत्न आमचो पक्ष जिखून आयल्यार करतले अशें मनोज परब हांणी ह्या वेळार सांगलें. आयज राज्यांत पावस पडपाची शक्यताय गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या. तशेंच येलो अलर्ट जारी केला. राज्यांतल्या उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंयच्या कांय वाठारांनी दर वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वारो व्हांवपाची शक्यताय आसा. तशेंच गडगडो आनी विजेच्या चकचका सयत कांय वाठारांनी पावस पडटलो असो अदमास गोंय वेधशाळेन उक्तायला. सत्तरी, दिवचल, धार, बांदोडे, सांगे वाठारांनी कुपां दाटून आयल्यात. ही कुपां नैऋत्य दिकेन सरकतात तेन्ना हेर तालुक्यांनी लेगीत कुपां पातळटलीं अशें वेधशाळेन म्हळां. लोकांनी गडगड आनी चकचक जातना उक्त्या जाग्यार वा शेतां मळांनी रावचे न्हय अशी शिटकावणी वेधशाळेन दिल्या. तशेंच झाडां पोंदाय रावचे न्हय अशें म्हळां. वारो व्हांवतना आनी विजेचो चकचक जातना विजेच्या खांब्या पासून तशेंच दुबळ्या जाल्ल्या इमारती पोंदा आलाशिरो घेवचो न्हय अशें वेधशाळेन सांगलां. तशेंच ह्या वेळार इलेक्ट्रिकल साधनां वापरची न्हय अशेंय म्हळां. फोंडा स्कूल्स असोसिएशन ह्या शिक्षणीक संघटनेची नवी कार्यकारी समिती जाहीर जाल्या. धवळी फोंडेच्या इंदिराबाई ढवळीकार हायस्कुलाच्या सभाघरांत जाल्ल्या वर्सुकी सादारण बसकेंत ही नवी समिती घोशीत जाली. 1969 वर्सा ही संस्था स्थापन जाल्ली. गोंयांतल्यो 98 शाळा हे संस्थेच्यो सभासद आसात. फुडल्या 3 वर्सां खातीर हे समितीचे नवे अध्यक्ष म्हणून ताराबाई दळवी हायस्कुलाचे मुख्याध्यापक रुपेश कामत काम पळयतले. हेर पदाधिकारी अशे आसात: सचिव मिताशा ऐगल, कोषाध्यक्ष सुरेखा देसाय, उषा नायक, शिक्षणीक उपाध्यक्ष अशोक देसाय, परीक्षा उपाध्यक्ष दत्ताराम शेटकार, संयुक्त सचिव आनी वांगडी म्हणून देवानंद सतरकार, सुशांत उजगांवकार आनी PK नायक हांची निवड जाली. निवृत्त मुख्याध्यापक श्रीकृष्ण देसाय हांणी वेंचणूक अधिकारी म्हूण काम पळयलें. आसगांवच्या एका खाजगी महाविद्यालयांत पयल्या वर्सांतल्या वट्ट 88 विद्यार्थ्यांक 75% हजेरी नाशिल्ल्यान विद्यापीठाच्या नेमा प्रमाण महाविद्यालयान परीक्षेक बसपाची परवानगी न्हयकारल्या. ह्या विद्यार्थ्यांचे शिक्षणीक वर्स पिड्ड्यार जावचे न्हय म्हूण महाविद्यालयान तांकां पुरवणी परीक्षा दिवपाची वेवस्था करची अशी मागणी NSUI हे विद्यार्थी संघटनेन केली. ब्रेस्तारा विद्यार्थ्यां सयत तांच्या पालकांनी NSUI अभविप ह्या विद्यार्थी संघटनांच्या पदाधिकाऱ्यां सयत प्राचार्यांची भेट घेतली. भुरग्यांचे वर्स पिड्ड्यार जावचे न्हय म्हणून प्राचार्य ह्या नात्यान विद्यार्थ्यांच्या फुडाराचो विचार करचो अशी मागणी पालकांनी तांचे कडेन केली. ब्रेस्तार 18 एप्रिलाक परीक्षेचो 3रो पेपर आशिल्लो. गोंय विद्यापीठाच्या नेमा प्रमाण वर्गांत 75% हजेरी सक्तीची आसा. वर्गांत गैरहजर रावल्यार ते संबंधी स्पश्टीकरण वा दुयेंत आसल्यार वैजकी प्रमाणपत्र दिवप गरजेचें आसता. उपरांत विचार करून विद्यार्थ्याक सूट मेळटा. ज्या विद्यार्थ्यांची हजेरी उणी आशिल्ली तांचे कडेन संपर्क साधून म्हायती घेतिल्ली. तशेंच पालकांकूय हाची कल्पना दिवपाचें सुचयिल्लें. तरी कांय विद्यार्थ्यांनी हाचे कडेन आडनदर केली अशें प्राचार्यांनी स्पश्ट केलें. ज्या विद्यार्थ्यांची हजेरी उणी आसा तांकां हाजीर रावूंक ना ताचें कारण दिवपाक सांगलां. त्या विद्यापीठा कडेन धाडून निमणो निर्णय विद्यापीठूच घेतलें अशें प्राचार्यांनी स्पश्ट केलें. परत एक फावट मुखेल खबरो. समान नागरी कायदो आनी एक देश एक वेंचणूक घोशणेची भाजप सरकार कार्यवाही करतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. दक्षिण गोंय जिल्लो वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी ज्या मतदारांक मतदानाक उपस्थित रावंक मेळना तांकां टपाल बॅलट पेपरा वरवीं मतदानाचें वेळापत्रक जारी केलां.
लोकसभा वेंचणुके खातीर आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा वतीन मनोज उर्फ तुकाराम परब हांणी उत्तर गोंयांतल्यान आपलो उमेदवारी अर्ज सादर केलो. आयज गोंयांत पावस पडपाची शक्यताय गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या. तशेंच येलो अलर्ट जारी केला. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपता.